Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Government and PC job is चल भुगे एक्टीव आना विचार केना करूँ ना ये भूगे आज एक्टीव जाऊँ जाए पेडणेकार पेडणेकार मिनिमम एंड मैक्सिमम हमें पेडणेकार पी सी आसता पुलिसान आसा तेका लागून हो मजो असो विचार येयलो कितें अशें करून दाखोवचें आयज ना म्हटल्यार स्थानीक आमदार हांगासरलो तो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा हो विचार तेज्या तकलेन येवंक जाय आसलो पूण तेजो विचार येवंक ना आनी हेज्या फुडें केन्ना येवचोय ना म्हाका दिसता आनी येवपाक हांव येवचोय ना हेज्या फुडें आनी हेज्या फुडें म्हाका समज सगळ्यांनी पेडणेकारांनी म्हाका साथ दिलो आनी हांव आमदार जालो जाल्यार स्पोर्ट्स हो कितें आसा पळय तो हांव हांगासर दाखयतलो हे पेडणेकारांक आनी स्पोर्ट्सान खुबशे यंग युथाक घेवन फुडें वयतलो हांव तशेंच शिक्षणाकूय तांकां हांव हें दितलो साथ दितलो आनी आमी आतां 15 डेज जाले हांगा प्रोग्राम आमी हो सेलिब्रेट करतात मॉर्नींग आमी 6 o'clock येतात आमचे सर म्हणजे कोच आमचे एक्सरसायज घेवन आमचो फिटनेस बरो वाडयतात आनी आमी तेंचे देह सगळे आयकून आमी आयज आमचो फिटनेस जाता इतलो 100% दिलेलो आसा आमी आतां हांगा जाले 15 दिले आमकां आतां लेगसांक हांगा दवरलेलें आहे कॅम्प दवरलेलो आहा आनी आमचो कोच येता आमकां फिटनेस वाडोवपा खातीर आमकां ट्रेनींग दिता ती बरे भशेन आमी घेता शिकोन तेंचे कडल्यान आनी आतां आमी जाता तितले आमचे कडेन जाता तितले आमी फिटनेस आमचो वाडोवन आमकां आतां 100% आमी तुमकां दिलेलो आहा सर आर्लेकर सरांनी कॅम्प ऑर्गनायज केलो सो आमकां शिकपाक मेळ्ळें सो तेंचे हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमचे इतलो फिटनस नासलेलो स्टार्टींग जेन्ना हो कॅम्प स्टार्ट केलो तेन्नासून खूब फिट जाले सगळीं जाणां आमी ऑलमोस्ट 15 डेज आतां क्रॉस जाले आयज केलो आनी सरांनी आयज मॅरेथॉन 5 किलोमिटरान ऑर्गनायज केल्लो आमकां सगळ्यांनी थँक्यू म्हणटा थोड्यां न्यू येयलेलें पयलीं सरांनी बी ट्रेनींग केली बरें मॅरेथॉन कॅम्पान हांव सेकेंड येयलां पयली भंय दिसपाक लागलो जावचें ना मागीर हिम्मत धंदी जातले सेकेंड थँक्यू ह्या मॅरेथॉनान आमच्या पेडण्या महालांतले भुरगीं जावं जाय चेडे जावं ती चेडवां आयज पार्टिसिपेट जातात मोठ्या उमेदीन मोठ्या संख्येन आनी हेचोच उपयोग तांकां तेंच्या भविश्यान जातलो जावं ते मागीर पोलीस ट्रेनिंगाक आसतले किंवां तेंचे पर्सनेलिटी डॅवलपमेंटा खातीर म्हणात पर्सनल फिटनेसा खातीर म्हणात आनी हें सगळें चिंतून अंडर द लिडरशीप ऑफ श्री प्रवीण आर्लेकर जांच्या तकलेन हें सुचलें की हो असो प्रोग्राम घडोवन हाडचो म्हणून सो आयच्या ह्या पेडण्या महालान असो इव्हेंट जाता तें पळोवन खरेंच उमेद भोगता.